शुभ वर्तमान आमी आयकुया. मार्काचो शुभ वर्तमान अवसो 12 वळ 28 तावन 34. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 34. वरतोपादेश आजेवनी वर्त दुसरो ना. शास्त्र्यामधलो एकलो आजेवनी वरतोपादेश संवसारान कोणूच तुका दिवंक शकना बेनाकात. बरो अणगाला वरतोपादेश खंयचो तो शास्त्र्यामधलो एकलो देखून शास्त्री तेवनी सरता मिस्त्री कडेन कितें म्हणून जेजू साधू सेवा लागीं करतालो करतालो. त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सरकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. शास्त्री येवन मेळटा मेस्त्रीक जेजूक. उपादेशा पैकी पयलो खंयचो साबार उपादेश आसात. साबार काम आसात खंयचें गरजेचें. साबार सेवा आसात खंयची गरजेची. ह्याच जाग्यार ये वो पयलोच जावन दी. वर्त आसलो वर्तच जावन दी. ह्या फुडें आसता ह्या घडी येता. ह्या घडी येता वो आपळे वर्तो आसा पळय पयलो आसा पळय तो दुसरो नाका तिसरो नाका चवथो नाका. तुज्या ह्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत पयलो जायचे वर्त जायचे. कितें तो जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेश पयलो उपादेश आयक तूं इस्रायेल आयक तूं इस्रायल म्हजे परजे आयक. सर्वेस पोरामचो देव तो एकलोच धनी. एकलोच तो तुजो धनी म्हजो धनी. एकलोच तो आनी कोणाक तुमचो धनी करी नाकात. सरस्पर एकलोच तो तुजो म्हजो आमचो धनी. सगळ्या तुज्या काळजात देखून सगळ्या काळजान कितें व्हडलें काळीज आसा तुजें पळया. काळजान पयलो जागो ताका सगळ्या काळजान दुसऱ्यांक दिनाकात. आसा जाल्यार इल्लोसो उरला जाल्यार सुटकेच्या रितीन सगळ्यांक कळीत जाला तो येता तो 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 तुजो मांव येता. इल्लो कोण चार वचून बसता. काळजां दिल्लो तरी जागो तुवें आनी कोणाक दिला तर भाव भयणीनो सगळ्या काळजान तुजो मोग करना जाल्यार. आतां एक पतीन पती सगळ्या काळजान मोग करना जाल्यार आनी एकलो तिच्या जिवितांत येता. एकलो घोव बायले सगळ्या काळजान मोग करना जाल्यार त्या जाग्यार आनी एकलो घोवाचो आनी एकलो वता. तुमी जाणात कोंकणीन कितें म्हणटात म्हणून. त्याच प्रमाणे देवाचो तूं आनी हांव आमी सगळ्या काळजान मोग करिना जर खंयच्या कोणच्या कोणाक दुसऱ्यांक आमी जागो दिला जाल्यार त्या रुपार सांता रुपार जावं दी सांतिने रुपार जावं दी एका सेवका रुपार जावं दी एका वडिला रुपार जावं दी एका इश्टा रुपार जावं दी तो येवन तो कोणशान बसता भाव भयणीनो. देखून सगळ्या काळजान तुमकां देवाचो मोग करूंक सोडिना. इल्लो मोग कोणाचो त्या मनशाचो इश्टाचो नाजाल्यार कोणाचो तुमी करनत रावतात आनी देवाचो मोग करूंक आमी सुकता वचून वता. देखून आब्राम कोणाचो इश्ट जालो. आब्राम कोणाचो इश्ट जालो. कित्याक ताका दुसरे इश्ट आशिल्ले. जाकोबाच्या पत्रांत 2 आनी 23 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 ताका कोण आशिल्ले ऐका. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. ताच्या भावार्था वरवीं भावार्थ देवाचेर ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचें उत्तर ताचे थंय पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हूण देखून ताका एकल्याक मात सगळ्या काळजान ताजो मोग कर. सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो आत्मो पळ्यान की देवसाराक जेजूचो आत्मो कितलो गरजेचो म्हूण दिसलो.